आज सकाळी एक व्हिडिओ पळयलो. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान कशें मिसमॅनेजमेंट जाता त्या व्हिडिओन दिसून येता. लोकांनी इतले पर्यंत सांगलें की ते सकाळी 5:00च्यान लायनीन उबे आसा आनी व्हिडिओ सर्क्युलेट जालो तेन्ना म्हाका दिसता हांवें 10-11 कितें तो व्हिडिओ पळयला. कांयच सिस्टम म्हणटी ना, एक अरेंजमेंट म्हणतो कसो करपाचें आसता तें कांयच ना. सगळ्या लोकांचो ते केळस जावन पडला, कित्याक तांकांय बाबड्यांक खबर ना कितें करपाचें तें. आमी लास्ट टायम हेल्थ मिनिस्टराक मेमोरेंडम दिल्लो, तांच्यांनी येवन इन्स्पेक्शनूय केल्लें. आमकां दिशिल्लें इन्स्पेक्शन जातकीच मातशें सगळे थोडे तरी जाग्यार पडटलें म्हणून, अजून पर्यंत कांयच जाग्यार पडूं ना. आमी मिनिस्टरा कडेन मागता की एटलिस्ट हे बायलांक भुरग्यांक जे थंय येता आनी सिनियर सिटीजन्सांक ह्या सफरिंगांतल्यान पयलीं बेगीनच्या बेगीन रिलीफ दिवचें, कित्याक तांकां ते खूब त्रास दिता. व्हिडिओनूय ते दिसून आयला. दुसरें आमचें एक सजेशन आशिल्लें की सायमल्टेनियसली थोडो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस तुमचो ऑनलायनूय करचो. तातूंत ते फिजिकल लोड कमी जातलो. एटलिस्ट तातूंतल्यान जर टोकन नंबर मेळ्ळे आनी तांकां टायम जर दिलो जाल्यार थोडे लोक जांकां येता ते त्या टायमार येतले आनी बाकीचे थंय जांकां येना तांकां फिजिकली मागीर रजिस्ट्रेशन करपा जाता. सो हातूंत मातसो तांचो फिजिकल लोड कमी जातलो, कित्याक स्टाफाकूय बरें पडटलें आनी दोतोरांकूय बरें पडटलें. हें आमचें एक सजेशन आशिल्लें. आमी हें घेवन सुप्रिटेंडंटा कडेनूय वतले आनी बाकीचोय थंय प्रोसेस सगळो समजून घेतले कितें आसा तें. आनी फुडें हाजेर आमी सुपरवायजूय करतले आनी सगळें सारकें जाय म्हणसर आमी पळयत रावतले. थँक्यू.